कोंकणी साहित्याच्या मोळार एक सारखे नेटान आनी उमेदीन रोमी आनी देवनागरी लिपीन बरोवपी आमकां भोव थोडे मेळटात. गेल्या कांय उणीपुरी 23 वर्सांक ताणें कोंकणी पत्रकारितेन वावर केला आनी तांची वेगवेगळ्या प्रकाराची 11 दर्जेदार साहित्याची पुस्तकां उजवाडाक आयल्यांत आनी इनामाय जोडूंक पावल्यांत. कोंकणी भाशा मंडळ, धालगात कोंकणी अकादमी, डिपार्टमेंट ऑफ आर्ट अँड कल्चर, वावराड्यांचो इस्ट, गुलाब आनी थॉमस स्टीफन्स केंद्र ह्या सारक्या संस्थांचे तांकां पुरस्कार फावल्यात. हालींच तांची आनी एक पुरस्काराक निवड जाल्या ती म्हणल्यार फेलिसियो कार्दोजो यादोस्तीक पत्रकारिता पुरस्कार. तो तांकां येता त्या म्हयन्यान मेळटलो. क्रिस्तांवांचो जागोर ह्या नांवान तांची एक सोद वावराचें एक पुस्तक 2013 वर्साक उजवाडाक हाडलां. हालींच ताणें कोंकणी तियात्र पालकारूय आपलें पावल दवरलां आनी तियात्र अकादमी गोवा चिल्ड्रन्स तियात्र फेस्टिवल हातूंत बरो दिग्दोसपी आनी बरी बरपावळी खातीर तांकां पुरस्कार तांकां फावो जाल्यात. CCR TV आमची भास आमचे बरोवपी कार्यावळींत तुमचे मुखार हाडटा आर्ले राया गांवचो नवे पिळगेचो विचारवंत आनी जेस्ट कोंकणी बरोवपी मार्कोस गोन्साल्वीस. मार्कोस बाब, आमच्या CCR TV स्टुडियोन तुमकां आमचो माये मोगाचो येवकार. तुमच्या मोगाच्या अपूर्वाच्या येवकारा खातीर देव बरें करो. मार्कोस बाब, खरेंच आमकां एकदम खुशालकाय भोगता आयज तुका आमच्या स्टुडियोन हांगा पळोवन. आनी हे नवे पिळगेचे तुमी नवे बरोवपी, नवे विचार घेवन आयलेले बरोवप्या आनी वाचप्या मुखार. आनी कोंकणी साहित्य मळार तुमचें नांव खूब परजळटा, तुमच्या बरोवपाचो खूब उल्लेख जाता. जाल्यार ह्या सगळ्या जें तुमकां आयज इतली नामना फावो जाल्या हाचें श्रेय तुमी कोणाक दितात हो श्रेय कोणाक वेता? श्रेय तशें पळोवपाक गेल्यार श्रेय म्हाकाच, तुकाच. आनीक ताचें कारण म्हणजे हांवें कोंकणी खातीर धान मन लायलें, ती साधना केली, जे प्रमाणीकपणान बरयलें फुडें हाचो परिणाम म्हूण हांव परजळ्ळा आसूं ते खातीर पयलें श्रेय हांव म्हाकाच दिता. सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे श्रेय दिवपाक जाय ती कोंकणी भाशे खातीर. कोंकणी भास ही म्हजी आवय भास, त्या आवय भाशेंतल्यान हांव बरयता, त्या आवय भाशेन म्हाका परजळीत केला, हें श्रेय आवय भाशेक. आनी दुबाव ना, म्हजे आवय बापाय, म्हजे सरभोंवती आयिल्ले लोक जे आदी मदीं म्हाका भेटल्यात साहित्याच्या मळार, आदी मदीं भेटल्यात, म्हजी घरकार, म्हजी भुरगीं, म्हजी इश्टीण, हांकां हें श्रेय वयता. एक खास उल्लेख करपाचो म्हणजे कोंकणी मळार म्हजो एक ती आसलो सुहांव तुजे गोन्साल्स म्हणून, तांकां श्रेय दिवचेंच पडटलें, तें हांव दितांच. ओके, जाल्यार हो तुमचो तितीव सोडून जशें तुवें आतांच म्हणलें ताकाय श्रेय वेता म्हणून, जाल्यार तुमच्या कुटुंबान हाचे पयलीं तुमी बरोवपी जावचे पयलीं कोण तरी साहित्यकार आसलो तुमच्या कुटुंबान अर्लियर जनरेशन पासून? खरें म्हळ्यार हो प्रश्न फाटले कितलींच वर्सां म्हाका विचारला, कित्याक नासलो काय जबाब मेळूंक ना, कित्याक नासलो काय म्हणून. कित्याक नासलो काय म्हणून? आनी नासलो तरी हांव आसा. हाचे हे जे गणित आसा हो जो प्रश्न आसा तो म्हाका अजून समजूंक ना. खरें तुमचे प्रश्नाचो जबाब म्हणल्यार कोणूच नासलो, कोणूच ना, अजून ना. ओके, बरें आसा. तशें जाल्यार तुमची सुरवात जाताना बरोवपाक दरूय एका पत्राक, एका मासिकाक, हें तुमी बरो पयलेंच केन्ना केलें? तेन्ना तुमची पिराय कितली आसली? सिरियस बरोवप करतना मासिकाक जें छापोवन येता, पत्राचें जें छापोवन येता तें हेर कडेन बारीक बरयलां तें आसूं न्ही. गंभीरतायेन जी बरोवपाक सुरवात केली ती चडशी 18 वर्सां उपरांत. त्या पयलीं आदी मदीं बरयलां, पूण 18 वर्सां उपरांत जी बरोवपाक गंभीरताय आयली ती त्याच काळान. थंयच्यान मागीर जेन्ना हांव महाविद्यालयांत गेलो, कॉलेजींत प्रवेश केलो, तेन्ना ही गंभीरताय वाडली आनी जे सिरियसनस आसलें साहित्यांत तें वाडत गेलें. ओके, जाल्यार तुमचें शिक्षण पयलें माध्यमीक लेवलाचेर बी खंय जालें? मुळावें शिक्षण कोंकणींतल्यान. कोंकणींतल्यान पयलीं ती 4थी मेरेन सरकारी मुळावे शाळेंत शिक्षण जालें. आगाळी बोड्डा एका कपेला भितर शाळा आसली
कपेलान शाळा शिकयताले पयलीची चवथी मेरेन कोंकणींतल्यान मागीर आमी राय आवलेडो स्टोर्स हायस्कूल तातूंत थंय आयले थंयच्यान नॉर्मल जे सर्वसादारण शिक्षण जाता तशेंच मुखार गेले मागीर चौकली कॉलेजीन फुडलें शिक्षण जालें. ओके. आनी मार्कोस बाब तुजी बरपावळ पळयल्यार तुज्या पुस्तकांचेर नदर मारल्या जे तुजे लेख छापून येतात सगळ्या पत्रांचेर मासिकाचेर वेत्ता त्या कोंकणी उजवाडोवनीचेर तुजो लेख कविता स्टोरी म्हणना काय मोटवी कथा कितें कितें आसताच असले तुवें साबार तुवें हें हाताळलें आनी थोडोसो तोडक्यान उजवाड घाल ह्या सगळ्या प्रकारांचेर आनी आमकां इतलें मागीर उपरांत सांग तुज्या आवडीचो प्रकार खंयचो पळय तो साहित्य प्रकाराचे साहित्य प्रकाराचे ते सुरवातेक कशी सुरवात जाली जशी दर बरोवपी सुरवात करता कवितेंतल्यान सुरवात जाली बट ते उपरांत कविते कडल्यान मातसो कुशीक सरलो आनी मातसो गंभीरतायेन जे विचार जाले आनी गंभीरतायेन जे बरोवप जालें ते खास करून एकांकी मळार एकांकी मळार आनी त्या काळार तुमकांय खबर आसतली की गोंयांत एकांकी स्पर्धा म्हणल्यार भरपूर गाजताल्यो खास करून नातालांचे काळार ती संदी घेवन खुबशी एकांकी बरोवप जाली आनीक म्हाका हे घडयेक सांगपाकूच जात की म्हजें एकांकीचेंच पुस्तक सुरवातेक पयलें एकांकीचें पुस्तक आयलें आनी तेन्ना हांव महाविद्यालयांत शिकतालो. ओके. चौकली कॉलेजींत शिकतालो पयलें वर्स करतालो तेन्ना पयलें पुस्तक आयलें कोंकणींतल्यान तें एकांकीचें पुस्तक आसलें. त्या उपरांत मागीर कविता परत बरोवपाक सुरवात केली कथेंत पावल दवरलें निबंदाक हात घातलो अशें तरेन हे जे साहित्य प्रकार आसात ते हाताळीत गेलो. पूण उपरांतच्या काळांत जो म्हाका आवडटो असो प्रकार दिसलो तो निबंद आनी कथा. निबंद आनी कथेचेर हांवें थोडे भर दिवपाक सुरवात केली पूण तेच बरोबर एकांकी चालू आसली जी आयज मेरेन चालू आसा एकांकी चालू आसली. कांय काळा खातीर अशे कांय प्रसंग आयले की निबंदा कडेन हांव चड चिटकून रावलो. कथा मातशी फाटीं उरली निबंदा कडेन चड चिटकून रावलो पूण आजूय हे घडयेक लेगीत कथा बरोवपाची इत्सा आसा. कवितेंत पावल घालूनशें दिसता पूण हे प्रकारांत आनी कविता अशें तुलना केली जाल्यार निबंद कथे कडेन लागीं रावचो अशें दिसता. म्हणटूच अशें म्हणूंक येता की तुजो चड आवडीचो प्रकार म्हणल्यार एक निबंद कम्फर्टेबल म्हणून येता. जाल्यार सद्याक तुमी कोंकणी पत्रकारितेन जायतो वावर केला. कितलीं वर्सां जालीं तुमी आसात फूल टायम? 20 वर्सां मायज. जाल्यार कोंकणी पत्रकारिते मळार वावर करून तुमकां दादोसपण अशें कितें भोगलां? कित्याक इट्स अ व्हेरी चॅलेंजींग प्रोफेशन ओदीक करून कोंकणी मळार म्हणल्यार. कोंकणी मळार तुम्ही म्हणटा ती खरी गजाल की आव्हानीक चॅलेंज कम्पेर्ड टू द अदर लँग्वेजीस. बरोबर. तशें पळोवपाक गेल्यार कोंकणी पत्रकारितेंत लेख बरोवन निबंद बरोवन पत्रकारिते कडेन आसा हे मर्यादीत हांव रावूंक ना. खूब खेप विचार येताले की सक्रीय पत्रकारिता जी आसा ती एक्टीव जर्नलिजम आसा तातूंत भर दिवचो आनी होच हेतू दवरून हांवें तो प्रयत्न केलो आनी खास करून जेन्ना सुनाप्रांतांत हांवें पावल दवरलें सुनाप्रांता खातीर हांव वावर करपाक लागलो दिसाळे खातीर तेन्ना एक्टीव जर्नलिजम कितें ही गजाल म्हाका शिकपाक मेळ्ळी आनी एक्टीव जर्नलिजम कोंकणी पत्रकारिता कितलें म्हत्वाचें आसा खास करून रोमीक मळार एक्टीव जर्नलिजम कितलें म्हत्वाचें ही गजाल म्हाका त्या वेळार पटून आयल्यार म्हाका समजली आनी तेच खातीर हांवें ती टार्गेट दवरून तो एम दवरून तो हेतू दवरून हांवें रोमी कोंकणी मळार एक्टीव जर्नलिजम म्हळ्यार कितें सक्रीय पत्रकारिता म्हळ्यार कितें हें दाखोवपाचो यत्न केलो आनी ते खातीर हांवें ते नदरेंतल्यान बरपावळ सुरवात केली. आनी एक उदाहरण दिवपा खातीर हालींच्या काळांत आमचो आवाज जे सातवाळे आसले आमचे हेरल्ड पब्लिकेशना वतीन चलताले थंय तो हांवें प्रयोग करपाक सुरवात केली. तो एक्टीव जर्नलिजमाचो भाग आसा तो थंय प्रयोग करपाक हांवें सुरवात केली आनी ती बरी संदी मेळ्ळ्या भागात प्रयोग करपा खातीर. म्हणटो हातूंतल्यानूच तुमकां दादोसपण भोगलां. बरोबर. दादोसपण हें आव्हान फुडो करून आनी तातूंत यशस्वी जावन खरें म्हणल्यार हे गजाली जेन्ना हांव करतालो सक्रीय जर्नलिजम त्या वेळार खूब अणभव आयले इतले अणभव आयले की आयज ते अणभव घेवन एक नवें साहित्य रचचें इतले अणभव आसात. तातूंत भितर बरे अणभव आसात आनी वायटूय अणभव आसात.
आनी ते अणभवाची वांटणी करूंक गेल्यार अणभव उक्तावपाक गेल्यार म्हाका दिसता वरांची वरां जाय पडटली. मार्कस बाब, समजुया तुमी तर एक जर्नलिस्ट जावंक नासलेत कोंकणींत, जाल्यार तुमची दुसरी वेवसाय खंयची तुमी आपणावपाचेत? हांव वेवसाय असो म्हणना, पण पत्रकारितेंत नासलो जाल्यार बरोवपी नासलो जाल्यार म्हाका आवडटलें असलें थिएटर फिल्डांत प्रवेश करपाक जाता. थिएटर फिल्डांत प्रवेश थिएटर करपाक आर्टिस्ट आनी थिएटर बरोबर ते फिल्डांत प्रवेश करपाक जाता. दोनूय एकामेकाक जुळटात ते. जुळटा. तेवूय जमूंक नासलें जाल्यार गड्या हांव टिचर प्रोफेसर बी जावंक शकतालो आसलो. पण तुजें हांगासर स्टार हांगा आसलें बरोबर पत्रकारितेंत. तुमचो आल्लें राय गांवांत जल्म जालो न्ही, जाल्यार ह्या गांवांत वाडटाना वाड जाताना एक टिनेजर आसतना तुमचेर प्रभाव कोणाचो पडलो, अदीक करून साहित्य म्हणल्यार? प्रभाव असो खूब पडला. आमचो गांव, म्हजो गांव म्हणटात आमी राय गांव, हे राय गांवचो समाजांत रावपी वेगवेगळे घटक, तातूंत शेतकार म्हणूये वा दुसरो वेवसाय करता तशें म्हणूया, तातूंत ते भायर राय गांव जो पर्यावरणान नेटयलो असो गांव, हे सगळी गजाली ते काळार आमी अणभवल्यो. भुरगेपणान अणभवल्यो. शेतकार शेतांत देंवता आनी आपलें जिवीत कशें सारता, जीण कशी जगता, ही गजाल ते वेळार हांव अणभवली. पूण अणभवली हाजो तेच वेळार हांव ती बरोवंक ना, हांव ती साहित्यांत हाडूंक ना. काळ गेलो, ती गजाल तकलेंत खंय तरी आसली आनी तातूंतल्यान घोडे एक कविता रचली, तातूंतल्यान घोडे एक कथा रचली. बरोबर अशें न्ही? बरोबर बरोबर. तेंच एका बरोवप्याक इन्स्पिरेशन म्हणटात तें सरभोंवतणचो वाठार, आनी तो तुजे बाबतींत तर एकदम पॉझिटिव्ह असो जालो, अशें न्ही? अशें बरोबर बरोबर. जाल्यार मार्कूस बाब, तुमी ते पिरायेचे आसतना त्या उपरांत जेन्ना तुमी बरोवंक लागले, बरोवन मुखार गेले, जाल्यार तुमकां ह्या कोंकणी साहित्य म्हणल्यार एक रोल मॉडेल असो कोण आशिल्लो? रोल मॉडेल ना, अजून ना. अजून ना? आनी ताचें एक कारण आसा. म्हाका याद आसा, म्हाजें कविताचें पुस्तक आयलें तेम्यान, आनी ते वेळार तें पुस्तक कोंकणी भाशा मंडळाच्या सभाघरांत ताचें विमोचन जाल्लें. आनी ते मुखेल सोयरी म्हणून डॉक्टर किरण बुडकुले आशिल्ली. त्या वेळार तिणें आपल्या भाशणांत एक उल्लेख केल्लो की ताणें म्हणिल्लें माचयेर रावन, मार्कूस, तुजें साहित्य दुसऱ्याच्या साहित्याचेर पावल दवरून चलता अशें केन्ना जावंक दिवं नाका. त्या दिसाक हांवें कानाक पीळ घातलो की म्हाका रोल मॉडेल नाका. अशे रोल मॉडेल खूब आसतातूच, ना न्ही, कोणाकूय आसतात, खंयच्याय कलाकाराकूय आसतात. ते दिसाक हांवें असो कानाक पीळ घातलो की कोंकणी साहित्यांत म्हजो रोल मॉडेल हांवूच जातलो, आनी कोंकणी भाशेची जी क्रेस्काय आसा ती म्हजे खातीर रोल मॉडेल आसतली. आनी तीच तूं उस्तून काडटलो आनी ग्रेस करतलो, अशें न्हय? बरें आसा. आनी एक गोश्ट म्हणल्यार तुमचे बाबतींत मार्कूस बाब, आमी पळयलां तें तुमकां, तुमी दोनूय लिपींत बरयतात, देवनागरींतय बरयतात, रोमीनय बरयतात, आनी एकाच लेवलाचेर सारक्यो. आनी तुमकां मराठीचोय थोडो म्हाका दिसता अनुभव आसा. जाल्यार हें सगळें तुमचें बुन्यादीक हें तुमकां मेवलें, देवनागरीची लिपी, रोमनाची लिपी, आनी हाचेर तुजो फुडें वेता कसो तुका हाचो फायदो जालो एक रायटर ह्या नदरेन? खूब भरपूर फायदो जालो. आनी फायदो कसो की फायदो कितें जाला सांगचे पयलीं, आयज देवनागरी रोमी हे दोनूय लिपींतल्यान बरोवन हांव मराठींतल्यान शुद्ध मराठी बरोवपाक शकता. हांव मराठींतल्यान उलोवपाकूय शकता. म्हाका कसलीच अडचण जायना, कारण मराठी दिसाळ्या खातीर हांवें ना म्हणून 5 वर्सां मराठी दिसाळ्या खातीर काम केलें. सो मराठींतल्यान बरोवन. आनी खूब जाण म्हाका विचारताले, तूं मराठी खंय शिकलो, मराठी बरोवपाक खंय शिकलो, इतली बरी मराठी कशी बरयता? ताचें एकूच कारण म्हणजे हांव जी शिकलां, कोंकणी पासून जी आज शिकलां, जी उतल्या पावंड्यावयली जी कोंकणी, जे कोंकणी आमी प्रमाण रितीन मुखार वेतात ती कोंकणी आमी अशें म्हणटात, तेन्ना फकत वाचून शिकला. मराठी लेगीत हांवें वाचून शिकला. कित्याक कॉलेजीन शिकतना, महाविद्यालयान शिकतना हांव मराठी खूब वाचतालो, देवनागरी बरोबर मराठी वाचतालो, आनी तसो म्हाका हो फायदो जालो. आनी हो फायदो जेन्ना जालो म्हणटा तेन्ना हो फायदो म्हाका साहित्यांत वापरपाक मेळ्ळो, कोंकणी साहित्यांत. आनी कसो असोय प्रश्न येता, कसो वापरपाक मेळ्ळा, कारण मराठीन जें कितें बरोवप येता
ते खंयच्या पावंड्यार आसा ताजे कडेन तुलना करता तेन्ना हांव खंय आसा ते तुका गमलें अणभवपाक मेळ्ळें अणभवपाक मेळ्ळें. म्हजी कमीपणां म्हजे मायनस पॉयंट प्लस पॉयंट हे म्हाका सोदून काडपाक मेळ्ळें. तशेंच देवनागरी कोंकणी म्हळ्यार कसलें साहित्य येता, खंयचो लेखक कसलें साहित्य बरयता, तांच्या साहित्यांत कसली उंचाय आसा, कसली कमीपणां आसात, हांव खंय उरतां, हे गजाली भितर हांव खंय उरतां, ह्या प्रश्नाचेर जापो सोदता सोदता म्हज्या साहित्यांत ते म्हाका सुदारणां करपाक मेळ्ळें. बरें साहित्य रचपाक म्हाका संदी मेळ्ळी. तशें जाल्यार मार्कस बाब आयज मेरेन तुमचीं कितलीं पुस्तकां उजवाडाक आयल्यांत? आयज मेरेन 11 पुस्तकां 11 पुस्तकां सांगलां 11 पुस्तकां उजवाडाक आयलीं. आनी हांचे मदीं सोद वावराचें बी पुस्तक आसा? सोद वावराचें पुस्तक जें पळय खाशेलें अशें पुस्तक मानता, काळजाचें अशें पुस्तक मानता म्हळ्यार क्रिस्तांवाचो जागो. तें पुस्तक सोद वावराचें पुस्तक तुमी हातीन घेवपाक तुमकां स्फूर्ती खंयच्यान आयली ह्या वेगळ्याच विशयाचेर क्रिस्तांवांचो जागोर? ताचें एक कारण आतां कांय जायना ते जायना. खूब काळा पयलीं म्हाका याद आसा, आमी आगाळी हो जो वाठार आसा बोड्डा देखून आगाळी वाठार आसा थंय असोच जागरा सारको एक प्रकार चलतालो आनी आमी तो पळोवपाक गेल्ले. हे खूब आदीं. बट तो प्रकार कितें त्या काळार खबर नासली. तेन्ना हालींच्या काळार जेन्ना हांवें परत एक जागराचें सादरीकरण पळयलें सांजे आर्यल हे भितर, थंय दुमिंग नांवाचो एक जागोरिस्त आसा जो आजून ह्या मळाचेर बरो एक्टीव आसा, सक्रीय आसा. तेन्ना म्हाका प्रश्न पडलो, हें चल्लां तें कितें? आमी हिंदू समाजा भितर जागोर जाता ही गजाल आयकल्ली वाचलेली, पूण क्रिस्तांव समाज जागोर करता ही गजाल त्या काळार कोणें सांगूंकूय नासली आनी पळोवंकूय नासली. तेन्ना हांवें तातूंत रूच मनाक जालें की सोदून काडया, कितें चल्लां हें सोदून काडया. आनी म्हाका दिसता हांवें त्या खातीर कांय पुस्तकांय सोदलीं. कांय जाणां कडेन कोंकणी मळार वावुरप्यां कडेन ज्येश्ठ कोण आसा तांचे कडेन वासपूसय केली, जबाब मेळूंक ना. आनीक हालींच्या काळांत आमचे विनायक सर आसात, विनायक सर जे सोद वावरान आसात, विनायक केडेकर, तांची कांय पुस्तकां वाचलीं. पूण जी म्हायती म्हाका जाय आसली क्रिस्तांव जागर, क्रिस्तांव लोक जागर करतात ती जाय तशी म्हाज्या हाताक लागूना. मागीर थंयच हांवें निर्णय घेतला की हाजेर सोद वावर करता आनी अशें करून हें पुस्तक उजवाडाक आयलें. मार्कस बाब, आनी एक तुमचें सोबें म्हणल्यार तुमचो मोग एक अंकी नाटकां सोबें. जाल्यार तुमकां माचयेचो सामको काळजा मनांतल्यान मोग आसा कितें कोंकणी माचयेचो? डॅनियल बाब, सुरवातेकूच अशें हांवें म्हणलां तुमकां की हांवें म्हजी सुरवात जी गंभीरपणान सुरवात जाली ती एक अंकेंतल्यान नाटकुल्यांनी. सो हो प्रकार इतलो लागीं दिसलो म्हाका की हे प्रकारांतल्यान एकांकींतल्यान तूं खुबशे गजाली मांडपाक शकता, अश्यो मांडपाक शकता जाचें तूं सादरीकरण करपाक शकता. हो जो प्रकार आसा तो म्हाका कोंकणी माचये कडेन लागीं घेवन गेलो आनी आयज मेरेन तो म्हाका कोंकणी माचये कडेन लागीं दवरून आसा. मार्कस बाब, आयज तर आमी कोंकणी साहित्य मळार पळयल्यार तुमच्या पिरायेच्या रायटरां मदीं तूं खूब उंच उरता पुरस्कारा बाबतींत. आयज मेरेन तुमकां कितले पुरस्कार फावल्यात? याद तरी आसा, ही वळेरी तरी आसा? पुरस्कारांची गणीत केन्नाच करूंक ना. हांवें थोडे भोव पुरस्कारांची हें केल्या. खरें सांगता पुरस्कारांची वळेरी केन्नाच दवरूंक ना. पुरस्कार मेळ्ळो काबार ती यात्रा थंय सोंपली. दुसरी यात्रा तो चॅप्टर काबार ती सोंपले. कितले पुरस्कार एक्झॅक्टली सांगपाक शकना, पूण एक गजाल सांगपाक शकता, खास करून कोंकणी मळार जे उंचल्यो संस्था आसात कोंकणी मळार वावरपी ते सगळेच संस्थांचे पुरस्कार फावो जाल्यात ही गजाल सांगपाक शकता. आनी कितें तुमची इच्छा आसा पुरस्कारां बाबतींत? पुरस्कारा बाबतींत इच्छा तर नाच. पुरस्कारा बाबतींत तुका दिसता की एक दीस आपणाक अमको पुरस्कार तो पुरस्कार मेळपाक आपूण खरेंच पोटतिडकीन वावुरतलो असली केन्ना मनांत विचार आयल्या? ना, पुरस्कारा खातीर हांव कोंकणी बरयता, कोंकणी मळार आसा ही गजाल मनांत चुकून लेगीत येवंक ना. पूण एक गजाल हांवें शिकून घेतल्या, तूं जितलो प्रामाणीकपणान जिद्दीन कोंकणी मळार वावरता पुरस्कार खंय ना खंय येवन तुज्या दार धाडयतलो. हें सारकें येवन दार धाडयतलो आनी तुजें खूब पाट धाडयलां. मार्कस बाब, आतां तुमी हालींच्याच वर्सांनी 2-3 वर्सांक म्हाका दिसता चडशे तियात्र माचयेर आसून चिल्ड्रन्स तियात्र फेस्टिवलान तुमी भाग घेतात. हातूंत तुमी कितले तियात्र हे माचयेर हाडल्यात आनी कितले तुमकां पुरस्कार फावल्यात? भुरग्यांच्या तियात्र स्पर्धे चिल्ड्रन्स तियात्र बरोबर आतां मेरेन 4 तियात्र फाटली 4 वर्सां
सुरवातीक जो पयलो तियात्र जालो तो एक आसलो सूर्या, हम्म. दुसरो जालो मामाच्या गांवांत, तिसरो पिकी पिकी काजुले आनी चवथो कावळ्यान केलें काव काव. भुरग्याचे तियात्र बरोवपाची उमेद सुरवातीक सावन आसली, पूण केन्नाच दिसूंक ना तियात्र बरोवन माचयेर हाडचो. हम्म. खूब जाण म्हणटाले कित्याक त्या काळार एकांकी करतना खूब लोकांक आवडटालें आनी खूब जाण म्हणटाले की आतां तियात्र कित्याक पळयना, तियात्रांत कित्याक पावलो घालना. पूण केन्नाच ते स्फूर्ती येवन पेन हातान धरूंशें दिसूंक ना तियात्र बरोवपाक. पूण भुरग्यांची तियात्र स्पर्धा जाताली तियात्र अकादमी वतीन, तेन्ना सुरवातेच्या काळांत आमचो मायकल भाव आसा, मायकल अशेंच ताणें एकदां म्हाका म्हणलें अशेंच, तूं भाग कित्याक घेना. पयल्या वर्साक हांवें ती 8,000 केली. दुसऱ्या वर्साक मागीर विचार केलो एटेम्प्ट करून तरी पळोवया, एक यत्न तरी करून पळोवया, आनी हांवें एक आसलो सूर्या तियात्र तयार केलो. आनी त्या तियात्रा खातीर खूब बरीच धडपड केल्ली म्हळ्यार आतां खूब धडपड जी माचये वाटेन धरून, दिग्दर्शना वाटेन धरून, लेखना वाटेन धरून आनीक सगळे वाटेन आनीक त्या तियात्राक यश मेळ्ळें. आनी देखून तुमकां ते एवॉर्ड मेळ्ळ्यात न्ही, पुरस्कार मेळ्ळ्यात, बेस्ट डायरेक्शन, बेस्ट स्क्रिप्ट तियात्र अकॅडमी कडल्यान. फाटल्या 4 वर्सांत 4 तियात्रांक म्हजे पुरस्कार आसात. पयल्या 2 तियात्रांक दुसऱ्या जाग्यार आनी फाटल्या 2 वर्सांनी पयल्या जाग्यार. आनी एक म्हाका प्रश्न तुमकां करूंचो दिसता, तो म्हणल्यार जरी तुमकां फुडाराक एक वेवसायीक तियात्र माचयेर प्रवेश करपाक भाग मेळ्ळें जाल्यार ताका आनी फाटीं फुडें चिंतपाचो प्रश्न ना. म्हाका आजून इत्सा आसा तियात्र माचयेर चडपाची. पूण सगळ्यांत पयलीं हांव एक बरोवपी तियात्र दिग्दर्शक म्हणून माचयेर चडपाक सोदता. म्हाका माचयेर सगळ्यांत पयलीं एक एक्टर म्हणून वयर चडपाक जाय. हिरो म्हणून. हिरो न्ही, खंयचो अशी तुमकां सूट जाता. म्हजी इत्सा इतलीच आसा की तियात्र म्हाजेर सुरवातेक एक एक्टर म्हणून पावल दवरचें. पूण तुमकां काळजान उमेद आसा वेवसायीक माचयेर येवपाची. सामकी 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 सुफळ जाल्या पुरो तुमची इच्छा. आनी एक सांग मार्कुस बाब, रोमी लिपीच्या मोळार प्रमाण रितीन कोंकणी भास बरोवपाक आमची संस्था दालगाद कोंकणी अकॅडमी हाचेर जायतीच तोजवीज करता, जायतेच उपाय घेता, गांवांनी वेता, भुरग्यांक मेळटा, तरणाट्यांक मेळटा, बरोवप्यांक मेळटा, कार्यशाळा घडोवन हाडटा. जाल्यार हाचेर तुमचें मत कितें? प्रमाण रितीन कोंकणी भास बरोवपाक शिकोवपाक आनी ती हालचालीन घालपाक. प्रमाण रीत म्हणटा तेन्ना कांय गंभीर प्रश्न येतात. म्हाका दिसता ह्या गजालींचेर वेगळी चर्चा बी जावपाक जाय, वेगळे जावं ती मागीर दालगाद अकादमी आसूं कोणूय आसूं. कारण प्रमाण रीत म्हणटा तेन्ना मनांत पयलो प्रश्न येता आनी एक घडयेक लेगीत तोच प्रश्न म्हाका सतायता. आतां प्रमाण रीत बरोवपाचें जें आमी चल्ल्यात, पयलीं जी बरयताले कोंकणी ती प्रमाण रितीन नासली काय. आतां उदाहरण घेतलो जाल्यार फादर आंतोनी पेरे, फादर मोरेन डिसोजा, फेलोशिप कार्दस, फादर फ्रेडी, ताचे पयलींचे कांय अशे बरोवपी जावन गेले, ज्येश्ठ बरोवपी जावन गेले, ते कोंकणी बरयताले ती प्रमाण कोंकणी आसली. ती प्रमाण कोंकणी आसली आनी ती कोंकणी शिकून आमचे सारकी पिळगी शिकली. पूण ही प्रमाण रीत कोंकणी आमी आमचे नवे बरोवपी ज्या बरोवपी कोंकणी मळार आपली इत्सा दाखयतात बरोवपाची, ते आपणात कित्याक? ते आपणात हेच खातीर आयज गोडे दालगाद अकादमी सारकी संस्थेक ते पावल मारचें पडटा तांकां शिकोवपा खातीर प्रमाण रीत. आनी ताचें एक कारणय आसा ना बरोवपा खातीर ना आपणावपा खातीर. आयचे बरोवपी हांव सरळ सांगता की आयचे बरोवपी नवे बरोवपी वाचनात कोंकणी. कोंकणी वाचिल्ली हो प्रश्न खूब पाड येता, कोंकणीचें वाचप बरोवप्यां मदें खूब कमी जाला म्हणून. आनी एक त्याच अशें सांगचें म्हणल्यार पूण तांची एक इच्छा आसा न्ही दालगाद अकॅडमीची की बरोवपान एक स्टँडर्डायजेशन येवचें. तूं एके रितीन तो एके रितीन हें बरोवपाचें जें चलता आनी चल्लां तें खंयचोच तरी ताका एका नीट रस्त्यार हाडून ताका स्टँडर्डायजेशन वर्शन दिवन म्हणून हें मार्गदर्शन करचे खातीर हातून हें करूंकूच जाय. भाशा न्ही ती कितली जालेल्या, थोडो वेळ वेतलो, त्रास जातले, पूण करपाक जाय. डिकेचो यत्न चुकीचो ना, यत्न सारको आसा, पूण तो यत्न फळादीक जातलो जाल्यार आजू बाजूचे जे फांटी आसात, जे गजाली आसात तेवूय तितलेच म्हत्वाचे आसात. कारण उदाहरण दिता, मुद्दम उदाहरण दिता, जेन्ना हांव जरी दालगाद अकादमीची प्रमाण रीत वापरता, जरी एका मासिकाक धाडटा, तो मासीक ती रीत बदलून आपली रीत
छापून हाडटा जाल्यार मागीर कितें. हांगा प्रश्न येता जाल्यार हो जो आतां इतलो एफर्ट्स इतले फुडली नजर घेवन डिकीये वावुरता ते सगळे शिस्तीन पडपाक जाग्यार येवपाक कितलो काळ सुमार वेतलो तुका दिसता तुजे नदरेंतल्यान. ना डेनियल बाब हाचो इनाम तांकां केन्ना मेळटलो. इनाम इतले बेगीन मेळटलो अशें तरी अपेक्षा म्हजे नदरेन तरी अपेक्षा ना. कारण आतां म्हणलां ते भाशेन डिकेन कितले जाले दाखयता कितले यत्न केले वा आनी खंयचेय संस्थेन कितले यत्न केले. जशें पळोवपाक गेल्यार फावोस्टराची संस्था आसा फादर फ्रेडी मेमोरियल ट्रस्ट आसा तांचे वतीन खूब यत्न चलतात. गुलाबा वतीनय यत्न चलतात. पूण आजू बाजू गजाली जेन्ना सहकार करिनात तेन्ना ते यत्नाक फळ मेळप बरें मुश्कील. तांणी खूब काळ वतलोच ना न्ही खूब काळ वतलो पूण यश मेळटलें. यश आसात जेन्ना आमी एफर्ट घालतात यत्न घालतात यत्नाक यश मेळटात. ते कोणूय मागीर खंय म्हणून ना म्हणून जो प्रमाणीकपणान घातिल्लो यत्न आसता ताका यश मेळटात आनी मेळटलेंच. मार्कोस बाब दुसरी बाजून वेचे म्हणल्यार तुमी कादंबरी बरोवपाक केन्ना हात घालतले. कादंबरी खातीर म्हजे कडेन विशय आसा ना आनी विशय तयार आसात आनीक घडये ह्या काळांत लागींच्या काळांत कादंबरी तयार जावन येवं येता. सद्याक तरी आमचे तरणाटे जबरशी ओमळशीक दाखयनात कोंकणी साहित्या बाबतींत. तुका दिसता रोमी लिपीक तर सरकारान मान्यताय दिली जाल्यार आमचे तरणाटे जे आसात यंग जनरेशन ते कोंकणी भाशेक लागसार येतले अशें ना. सरकारान मान्यताय दिवप हो म्हाका दिसता वेगळो मुद्दो आनीक तरणाटे कोंकणी कडेन येवप हो वेगळो मुद्दो. कारण आयच्या तरणाट्यांची जी मानसिकता आसा जी मेंटेलिटी आसा ती एक वेगळे दिशेन वता. आनी कोंकणी भास जेन्ना म्हणटात आमी आनी कोंकणी भास आनी सरकाराच्या पावंड्यार ताका मान्यताय मेळप एक गजाली तितल्यो बरोबर वचनात. कोंकणी रोमी लिपीक कोंकणी मान्यताय मेळ्ळी जाल्यार तरणाटो कोंकणी कडेन येतलो अशें अपेक्षा तर नाच. त्या खातीर वेगळो खंयचे तरी वावर जावचो पडटलो. वेगळी कांय मांडण्यो काडच्यो पडटल्यो वेगळे कांय उपाय घेवचे पडटले जे तरणाट्याक कोंकणी कडेन लागीं हाडपाक शकता. बरें आसा. एक विचारवंत आनी जेस्ट बरोवपी हे नदरेन तुमी दिसाक मार्कोस बाब कितलीं वरां साहित्य खातीर भेटयतात बरपावळीक आनी हेर काम करपाक. डेनियल बाब ह्या प्रश्नाची जाप म्हणजे एके बाजून कांयच न्ही एकूय वर न्ही आनी एके वाटेन संदी जो खीण मेळटा तो मागीर 1 मिनट आसूं 2 मिनट आसूं तो खीण ती संदी. कारण हांव इतलें तरी मानता साहित्य रचपा खातीर वा साहित्य बरोवपा खातीर तुवें आख्खो दीस चाललो तर साहित्य रचना. पूण ते घडये खातीर तुजे तकलेंत ती क्रिएटिविटी आसा ती तर जागी जाली. तुजे सेन्सिटिविटी जागी जाली समाजा कडेन पळोवपाचे आजू बाजू पळोवपा कडेन तेच खिणाक तेच कडेन तूं साहित्य रचपाक शकता. ते खातीर अमूक वेळ दॅट मोमेंट इन्स्पिरेशनल मोमेंट सारको उत्तेजनीक. बरें आसा. आतां आमचो वेळ सोंपत येता मार्कोस बाब. एक निमणे 2 प्रश्न हांव तुमकां कोत्ता. जाल्यार आमच्या नव्या कोंकणी रोमी बरोवप्यांक आनी खेरीतपणी रोमी लिपीन बरोवप्यांक तुमचो सल्लो कितें. नवे बरोवप्याक एकूच सल्लो आनी तो सल्लो असो म्हणिना हांव कितें म्हणटा सुचोवणी अशें म्हणना पूण एक विनंती रिक्वेस्ट कांय गजाली ज्यो करपाक जाय जे हांव करीत आयला जे बरोवपी करीत आयल्यात हे खातीर सक्सेसफूल जाल्यात यशस्वी जाल्यात. आमी कोंकणी कडेन जे आमी साहित्य रचतात ते साहित्या कडेन आमी सिरियस आसात काय कितें. आमी गंभीर आसात गंभीर ना जाल्यार सिरियस गंभीर रावपाकूच जाय. गंभीरताय हाडपाकूच जाय. समाजा कडेन पळोवपाची आजू बाजू कडेन पळोवपाची आमची सेन्सिटिविटी खंय आसा. आमी सेन्सिटीव नात कारण हालींच्या काळांत बरोवपी नवे बरयतात वाचतात तेन्ना ती गजाल दिश्टी पडटा तातूंत सेन्सिटिविटी ना संवेदनशीलताय ना. म्हजे बाजूक कोण तरी रडटा ही गजाल म्हाका खबर आसूनय हांव तो कित्याक रडटा हेजी वासपूस करिना ती गजाल हांव साहित्यांत हाडपाचो यत्न करना. सेन्सिटिविटी आनी अशें गोंया भितर तरी हे काळांत हे वेळा भितर इतले विशय गळटा इतली मनशाची रुपां दिश्टी पडटात. पण आमी
विचारच करना जाणात आमी ही गजाल अशें लेखक ह्या नात्यान तूं सेन्सिटीव आसपाकूच जाय संवेदनशील आसपाकूच जाय ते गजाली कडेन तातूंतल्यान तूं मुखार वता आनी सगळ्यान म्हत्वाची गजाल म्हणल्यार क्रिएटिविटी साहित्य तर ग्रेस जातलें तूं क्रिएटीव आसपाकूच जाय बरयतात कोणूय बरयतलो धाकटे भुरगेंय बरयता कोंकणी बरोवप म्हणल्यार कोंकणी बरयतली जाणटोय बरयतलो कोणूय बरयता पूण ते बरोवपांत क्रिएटिविटी ना ते बरोवप कशें मांडचें ती गजाल तुका समजना ते तर तो ती मॅजीक तुज्या हातान आसा तुजे तकलेंत आसा जाल्यार बरें साहित्य रुचू येता ही विनंती की हे गजाली आपणावच्यो म्हाका दिसता तुवें एकाच फातरान 2 सुकणीं मारली तुवें तांकां सल्लोय दितना विनंती केली आनी 2 गरजेच्यो ज्यो वस्तू एका बरोवप्याक आसपाक जाय सेन्सिटिविटी जशें तुमी म्हणला आनी क्रिएटिविटी हे दोनूय सामके पावडे एका बरे बरोवप्याचे मुखार वचपाक हे तांच्यांनी कशेंच विसरूंक जायना आनी कोडेकूय दवरपाक जायना तांच्या बरोवपांनी सेन्सिटिविटी आनी क्रिएटिविटी दिसूंकूच जाय त्या लिखणान तेन्नाच की एक बरो बरोवपी जावंक शकता साहित्य ग्रेस जावपाक शकता आनी साहित्य ग्रेस जावंक शकता मार्कस बाब तुमी खास तुमचो वेळ काडून आयज आमच्या स्टुडियोन आयलेत आनी इतली तुवें आमकां तुज्या मनांतली काळजांतली जाणविकाय सांगली ओदीक करून आमच्या तरणाटी बरोवप्यांक आमी तुजे खरेंच आभारी आनी उपकारी CCR टीव्हीच्या नांवान हांव तुमचे खूब आभार मानता आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा डेनियल बाब तुमकांय आनीक CCR टीव्ही जाणें आमची म्हजे सारके बरोवपांची दखल घेतली हे मुलाखती खातीर हे खातीर CCR टीव्ही डेनियल बाब तुमकांय देव बरें करूं म्हाका दिसता न्ही तर हो जावन आसलो जेस्ट बरोवपी जो काळजांतल्यान बरयता आनी वाचप्या मुखार कितें तरी वचनातीक लिखाण साहित्य रचून तयार करून हाडटा मार्कूस गोन्साल्वीस गांवान रायाचो ताका बरोवपाचो एक वेगळोच गूण आसा आनी ताचे सारकेले आमकां ह्या कोंकणी मळार बरोवपी जाय जांकां पोट तिडोक आसा उमेद आसा आनी डेडिकेटेडली वावर करपाचे मन लावन वावर करपाचे ह्या मळार तर CCR टीव्ही तुमचे मुखार असल्या बरोवप्यांची जायत्याच बरोवप्यांची वळख करून दितली चुकय नाकात पळोवंक आमची ही खास कार्यावळ आमची भास आमचे बरोवपी दर बुधवाराक रातच्या 8 वरांचेर